संजय बाब, कालूस बाब, डॉक्टर ठेवे, ह्या व्यासपीठाचे सगळे मान्यवर पत्रकार आणि भाऊ घालून पडले. ह्या बोबांक हांव नवो न्ही. खूब वर्सां फाटीं जेन्ना दोन आमदार मुगो पक्षाचे म्हजे बरोबर रावताले सारके, तितून एक आमचो बाबूसो घातलो उगडाक, दुसरो आमचो दोतोर जल्मी, आनी आमी विधानसभेचे भायर ह्या सगळे प्रश्न घेवन आमी हो जो नागझरकार हो देव आसा पळय, तें नांव आनी म्हणजे घरचे कितें तरी एक नातें आसा. ज्या जाग्यार आज मोपा एअरपोर्ट जाला पळय, थंय नागझर म्हणून ल्हानसो गांव आसा. वारखंड म्हणलो तर एक वाड. त्या नागझर गांवांत म्हजी मावशी, आनी ही मावशी तुमचे सारकीच शेतकार, अशीच वतान काम करपी, अशीच वतान तापून अशी काळसर पडलेली. तुमकां सकाळी पयलें हांगासर आनी म्हाका मावशेची याद जाली. म्हाका ह्या नागझर करता तिकाच म्हणून म्हणजे तुमचो उगडास दवरून आनी ह्या देवस्थानाचो उगडास दवरून तुमकां शब्द दिता, उतर दिता, आनी उतराक केन्नाच जावं फाटीं पडूंक नाका. तुमचो प्रश्न जो आसा हो प्राधान्यान पयलो प्रश्न म्हणून नितीन गडकरी कडेन, भारत सरकार कडेन हांव उबो करता. मंत्री असो नासूं, आनी म्हाजो तर असो अनुभव आसा की काळजांतल्यान तूं जर तो विशय समजून घेवन त्या लोकसभेत मांडलो तर तो पास जाता. इतलें तुमकां उदाहरण दिवया. हांगासरले जेन्ना बाबूसान म्हाका सांगलें, बाई चल या रे, ह्या सकयल्या खाजनांनी आमच्या लोकांनी जी शेतां करता ती नोंदणी काडून काडून त्या मेरेचेर दवरल्या. आतां उगडास जाल्यार विचार करा, त्या नोंदणेच्यो डोंगुल्ल्यो जाल्यात. आतां उगडास त्यो डोंगुल्ल्यो जाल्या कारणान शेत ल्हान जाता. त्यो काड म्हणून तो विधानसभेन झगडटालो. तेको म्हाजो डिपार्टमेंटाक, शेतकरी डिपार्टमेंटाक सांगून आमी निमाणें शेतांची जाय. अजूनय हांव पळयतां कितें ह्या आमच्या खाजनाचें जालां. अजून आमी एक जाहीरनामो जाहीर केला की आमी सांबाळटले गोंयचें सैम, आमी सांबाळटले गोंयच्यो न्हंयो, आमी सांबाळटले गोंयची ही जी आमची खाजनां आसात, शेतां आसात, पानारे आसात. कारण ते म्हणजे गोंय आसा. परशुराम सांगतात की परशुरामान खंय गोंय निर्माण केल्लें, ताचो पुतळो बसयला आमच्या मिरामाराक. आनी आतां तर आमचे सगळे हे बांद बीन फोडून केन्नाय भरतीच्या वेळ येता पळय, हे सगळें उदकान पडलेलें दिसता. म्हणजे त्या वेळार त्या देवान दर्यांतल्यान आमचें गोंय वयर काडलें, आनी आतां आमी मात्र हे नवे परशुराम आनी कोण हेच गोंय परतून उदकान घालपाक आमी सोदतात, बुडयतात. स्मार्ट सिटी न्हय, स्मार्ट सिटी एकूच जाली रे बाबा. आनी ही सगळीच तुमची स्मार्ट हे सगळ्या केन्नाच आदीच पयलें जाल्ल्या. ह्या साठी आमी झगडुया. आनी हे म्हजें उतर. आनी तुका एक उदाहरणां म्हणून एक 2-3 खबरी म्हाज्यो काणयो सांगता. म्हाजें व्हडलेपण म्हणून न्हय. आमी म्हणटा तूं पळय गव्हर्मेंट डिग्री जातल्यान तूं खंय मिनिस्टर जातलो. जवान तुज्या तोंडान इतली साखर घालून म्हणणारी साखर घालून न्हय कितें काम जाता. पण मिनिस्टर नासतना दिल्ली जेन्ना हांव पावलो, पयलें म्हजें भाशण जालें आनी त्या भाशणान हांवें सगळ्या मिनिस्टराक सांगलें, देवेगौडाक सांगलें की आमच्या कोलवाळ न्हंयचेर एक ल्हानसो पूल 200 मेत्रांचो 18 वर्सां जाली. त्याची बुनियाद त्यावेळेच्या आमच्या संजीव रेड्डी या राज्याध्यक्षांनी घातलेली, अध्यक्षांनी. तो अजून उरला. तो बांदून म्हाका तो मेल्लो, त्याचे मरण जाल्ले आमच्या संजीव रेड्डीचे. त्याचे वर्ष श्राद्ध जावच्या पयलीं बांदून दी, गोंयकाराच्या काळजांत तूं कायमचो उरतलो. आनी तुका कितें सांगू, देवेगौडान मानून घेतलो. वर्सां भितर तो पूल जालो, उद्घाटन जालें. कुशीचो कुंकण रेल्वेचें काम बंद पडलें, तें म्हाजें करून दिलें. आणि हे व्हडलें काम आपूण हाडलें. फाल्यां यो आं, राष्ट्रपती भवनान यो आं. राष्ट्रपती भवनान यो कित्याक, मंत्रिमंडळाचो विस्तार करता. म्हाका कांय सांगूंक ना रे.
हांव वाट पळयता, बायल म्हाजी म्हणटा की म्हाकाय व्हरून दाखय मरे अशोक हॉल. आनी शेवटी धांवत पळत थंय पावले जाल्यार कदेल एक खाली आसा आनी ताजो सेक्रेटरी येवन म्हाका व्हरून कदलीचेर बसयता आनी म्हाका मिनिस्टर करता तो लॉ हें भाग्य न्ही म्हजें. आनी ते एका भाशणाक लागून जालें अशें मानता हांव, कित्याक म्हाजी वळख सगळ्यांक जाली. ती वळख हांव परतून एकदां म्हाका जागी करपाची आसा त्या पार्लमेंटाक. हांगा कितलीशीं म्हज्यो भगिनी बसल्यात, भयणी बसल्यात. म्हजी व्हडली भयण 94 year old आसा, 94 वर्सांची आसा. म्हाजे सारके धवे काय आमचे सगळ्यांचेच तेच धवे, म्हणजे केवढो तुका आपण धाकटो आसा, दोगां जाला तो हार्डली 45 आसा, पण 45% त्या परस चड धवो जाला. आनी जेन्ना जेन्ना धवे म्हणून केस पळयता पळय हांवें तुळवी, म्हाका तुजो जलसी जाता रे. इतले तुजे बरे कॉम्पिटिशन मारता, तुजे टॅक्स पडटले, खरप टॅक्स पडटले, वायट हेअर टॅक्स पडटले. एक जोक करून खुशी करूया. पण ह्या बायलांची खबर सांगता. अरे 12 सप्टेंबर तारीख घालून दवरा, 12 सप्टेंबर 12 सप्टेंबर 1996 सगळ्या ह्या बायलांक रिझर्वेशन मेळचें म्हणून हांवें लोकसभेन बील मांडलें. ते बील सगळ्या बायलांनी मुखलून घेतलें. जे MP आसल्यो ते म्हाका भोवती जमल्यान पळय, तूं आमचो आज कृष्ण कन्हैया जाला, आमकां खंय तरी तूं आज आधार दिता. मागीर ते लोकसभा बेगीन बरखास्त जाली म्हणून ते उरले, फुडें पावले ना. तेच बील परवा आमच्या ह्या मुख्यमंत्र्यान पंतप्रधानान लोकसभेत मांडले. आणि मैंने भाइयों बहनों सुनिए, आपके लिए मैं ये बिल ला रहा हूँ. आपको 1/3 3 खासदारांतल्यान 1 खासदार तुमचो बायल आसतली, अगदी गॅरंटी मॉडर्न पड्डे फुडें काडून सांगले जाता. त्या बरोबर एक बायल मनीस उभी रावली. ती खासदार कनी मोदी म्हणून तिचें नाव, ती तामिळनाडू ह्या भागातली, ती उभी रावली. आणि तिणे पंतप्रधान सांगले, मिस्टर प्रायम मिनिस्टर तुका उगडास करून येता, हेच बिल 12 सप्टेंबर 1996 आणि आता केन्ना ते 24 म्हणजे 34 वर्सां पयलीं हे बिल ह्या विधानसभेन गोंयचो एक खासदार जो आमचो कायदा मंत्री आसलो रमाकांत, तिका म्हाजे उगडास नांव वाचपाक जाय, रमाकांत कितें म्हणटा घालप. आणि ते बिल तेणे अशें काडलें दाखयलें. जाल्यार तूं हड्डे पिटून सांगलो काय तुवें आवडला म्हणून. हे क्रेडीट म्हजे कडेन आसा. हे म्हाजे फाटल्यान दाव्यान उजव्यान दोगांच आसा. तांकां विचारा सिव्हिल प्रोसिजर कोड कसो अमेंड केलो तो, जेणे करून जे 10 वर्सां 20-30 वर्सां कायदो एखादी खटलो सोंपानासलो तो आतां वर्सां 2 वर्सां जाता. हेचे ऑल्टरनेट डिस्प्यूट म्हणजे आदल्या काळात आमची खबर आसली पळय, गांवांत 10 जाण म्हणून बसताले, गांवांत जर केस्तांव जाली जाल्यार त्या केस्तांवकारांक हाडटले आपूण, दोगांचे म्हणणे आपयतले आनी तेच्या ती गांवांतल्या गांवांत केस्तांव आसताली. हेका ऑल्टरनेटीव म्हणटाले, हेका दुसरो पर्यायी न्याय व्यवस्था, ते बील हाडलें. अशी कितलीशीं कामां करूं येतात. कालूच उलयता उगड आसलो म्हाका आनी एका खबरीचो, विधानसभेत तुम्ही मुद्दाम तो फिगर काडप. आमच्या आदी गोवा जमाव टीम आसलेली 3 राज्यात, मागीर आमकां गोवा स्टेट वेगळी केली. 87 सालान आमकां वेगळेपण मेळ्ळें. आनी त्या वेळार ह्या गोंयचे रीण भारत सरकाराक सुमार 800-900 कोटी कितले, फिगर एक्झॅक्ट अशें तुमी सोदून काडप, गुगल केल्यार मेळटलें. 809 कोटी बील रीण आमी दिवपाक आसा केन्ना. आनी कितलीशीं वर्सां आमच्या गोंयचे सरकार आमच्या बजेटांतल्यान दर वर्सा इंटरेस्ट फारीक करता भारत सरकाराक, हप्ता फारीक करता भारत सरकाराक. त्यावेळी त्या खासदाराक हांवें म्हटलें की अरे एक स्पेशल स्टेटस तरी मागून घे रे साहेबा. आणि ते रीण आसा ते म्हणे भारत सरकारचे रीण मरे ते. आमी 14 वर्सां आमकां लेट तुमी स्वातंत्र्य मेळ्ळें, ते आनी ती खंयचे घेता. उलट तूं चड पयशे दिवपाक जाय गोंयचो विकास जावचो म्हणून. कोणें केलें ना. आमचो त्या वेळचो फायनान्स मिनिस्टर अर्थमंत्री आणि प्रायम मिनिस्टराक हांवें एक लेटर दिलें काडून, हे 900 कोटीचे बील रीण जे आसा माफ कर. आणि ते माफ केले. देवा समोर हांव सांगता, सांगचें कोणें करूं ना म्हणून. उतरान काम जाता. नितीन गडकरी म्हजो आमी ह्या फोना वयल्यान ताका उलोवंक शकता. पण आतां नाका, जावन इलेक्शन मेळुया ताका. आणि आता ते हे जालें न्ही, कोड ऑफ कोर्टाक बी लागल्या. म्हणजे पर्सनल आमची फ्रेंडशीप ताचे कडेन आसा. नागपुराक गेलो तूं घरा जेवपाक व्हरता म्हाका, ताचे कडेन करून घेवयात. पण तो धाकटो पडतो म्हणजे
तेन्ना कदाचित सरकार आमचो आसतलो आणि नागजरकरांची कृपा आसा, त्या सगळ्याक देवतेची कृपा आसा. तर एखादे पत्रिकेत म्हाकाय मेळटलें, मेळूं ना मेळूं म्हणजे उतर हे तुमचे कडेन आसा. म्हजो आवाज हांव सदांच सांगता, हांव केन्ना खरें उलोवपाक केन्ना भिवूना, खरें उलोवपाक केन्नाच भिवूना. मोगो पक्ष म्हाजो जेन्ना कंप्लिटली सोंपलो अशें जालें, त्या वेळार बाबूस आनी हांव दोगूच उबे रावले आनी आमी तो परतो उबो केलो. त्याच पक्षांतल्यान हांव खासदार जालो, मंत्री जालो. मागीर कितें घडलें तें उलयव नाका. पण मागीर सोनिया गांधीन म्हाका तिकीट दिली, तें कितें जालें तें उलयना. आनी आतां गेली बरीचशी वर्सां, 25 वर्सां सुमार हांव सुसेगाद आसा. म्हाका कसली आस ना. पयशे करूंक जाय भरूंक जाय तिजोऱ्यो अशें केन्नाच म्हज्या मनांत केन्ना आयलें. म्हजे कडेन कितें आसा पळय, आवय बापायन दिल्लें घर, म्हाजें 110 वर्साचें घर, आज्यान दिल्लें घर, अजून म्हणजे त्या घरांत आमी रावता, हांव आनी म्हजो भाव. म्हणजे चुलत भावूय देगीच्या घरांत रावता. ही सगळी आमची हिस्ट्री आसा, ती घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. कित्याक निमाणो जेन्ना एखादो मंत्री, एखादो आमदार, एखादो खासदार वायट मार्गान लोकांच्या बोल्सांतले पयशे काडटा पळय, ज्याच्या बोल्साक पयशे चड लागता ते तळतळाट म्हणटा तो तळतळाट लागता. अशी आमची जाणटे लोक आमकां सांगून गेल्यात. केन्ना तो ही अपेक्षा ना. हात स्वच्छ दवरात, श्रम करात आणि ते जर केले तर तुमचे आरोग्य बरें रावतले. हांव ओगीच अजूनही 18 वर्साचो ना. हे काम तुमचे करपाक पडटलें. हांचो आधार आसा. लॉ कमिशनचे कितलेशे रिपोर्ट ह्या शेताचो दरबार आसा. मामदारा कडेन केसी चलतात अजूनही हांगासरल्यो. मुणकार हांव म्हाका मुणकार म्हण डिक्लेअर कर, 10 वर्सां 20 वर्सां तो कांयच करिना मरे. तो पूल कायदो सांगता म्हाका कुळकर मालक जाल्लो आसा. बाबू बाळवणकरान कायदो त्या वेळार सुरवात केली, अजून तो आमकां कुळाक मालकी हक्क मेळना. हे कशें करचे हे दाखयल्लें आसा. हे सगळें हांव विनंती करीन, तुमी विधानसभानी जे आसा दोगूय आमचे कडेगांव तशें आमदार दोगूय आसा, हे प्रश्न तुम्ही मांडात, झगडया त्यांच्या कडेन. आणि लोकसभेन तुमचो आवाज बरो. म्हाका तुम्ही भाई म्हणटात न्हय. भाई म्हणे भाव, हांव जर तुमचो भाव तर तुम्ही माझे कोण जाले, तुम्ही माझे भाव जाले, तुम्ही माझ्या भयणी जाल्यो. आणि एका भावान दुसऱ्या भावाक दिल्लें उतर, एका भावान दुसऱ्या भयणीक आपल्या दिल्लें उतर, हे केन्नाच सकयल पडटा. बहीण जेन्ना लग्न करून दुसऱ्या घरात गेली तेन्ना ती भावाकडे येता. तिची भुरगीं मामा म्हणून त्या भावाक, आपल्या त्या बहिणीच्या भावाक वेंग मारतात. ते नाते इतले पवित्र आसताले, ते विकते घेवंक मेळटा, तयार करूंक मेळटा रे कोणाक. कोण सांगणार हे सगळे रे. राजकारणात आमच्या सगळ्याचेर तुम्ही बुलडोजर घेवंक करतात. घराचेर बुलडोजर, दाराचेर बुलडोजर. आणि निमाणे सगळी गोंयची जमीन विकून गोंयकारांक खंय धाडपाची आसा. म्हणून आमी एक कल्पना काडल्या की आम्ही लँड बँक करूया म्हणून. तुका सांगावे मातशें कायद्यान आनीक इल्लो अभ्यास कर. तुम्ही करा. लँड बँक म्हणजे कशी, पोर्तुगीज गेलो पण पोर्तुगीजांनी सरकारी जमनी दवरल्यो काय ना फाटल्यान, त्यो काडून कोणाक दिवं ना. आफ्रिकारांक आणि युरोपकारांक त्यो आमकां अजून गोंय सरकार कडेन त्यो अजूनही आसात. त्यो जमनी आमी आफरमॅन म्हणून मागता. त्योच जमनी तुम्ही आतां काडून दर विकपाक लागले. कोमनादी केल्यो न्ही आमी. कोमनादीच्यो जमनी आमी शेतां म्हणून आमी रोयल्यान येता. तर ते सगळें घडटा आसतना आमची लोकसंख्या वाडत आसा. जे हांगा आसा ते आमचे लोक, भायल्यान आयले ते आमचे लोक येवन घुस खरी तरी जाली. तरी निमाणे 10 लोक आयलो जाल्यार हांगा 2 कदेली करून रुपये पडटा. 10 कदेलीची खबर जावपाक जाय न्ही. पण दोनूच जर आसात तर त्यो तरी राखूया आमी. म्हणून ती लँड बँकची कल्पना हांवें मांडल्या. ताका लागून फुडल्या आनीक 100 वर्सां, 50 वर्सां नंतर, 60 वर्सां नंतर आमचे नातू आतां आमकां जाले जाणटे आमी जाले, नातवांक नातू जातले, फाल्यां नाती जातल्यो. आणि त्या वेळार एक जमनीचो कुडको जाय घर बांदपाक म्हणून. ताणें कितें करपाचें रे, खंय वचपाचें रे. त्या वेळार त्या गोंयांत जर भुमी ना उरली जाल्यार कित्याक आमी स्टेटहूड केले रे. कित्याक आमी पुर्तुगेजांक तेन्ना मगो पक्ष म्हणटालो महाराष्ट्रात या म्हणून. ते कित्याक भायर उडयले आमी सगळ्यांनी. हो वेगळो राज कित्याक केला रे. पुर्तुगेजांक कित्याक धाडून हाडलो रे आमी. हे फाटली संकल्पना जी आसा ती देवान दिल्ली भुमी राखपाची, देवान दिल्ली घरां
गोवान जाल्यार ही राय म्हणटात आमी हांकां न्ही, ही देवाची राय आसता. कितलीशीं झाडां भितर सगळी कडेन गेल्या ठिकाणी आमी रायन वचून पांय पडटा, नाल्ल दवरता. बरे कार्याक सुरवात थंय रायन वचून देवाक आमी करता. तर राय आमकां सांबाळपाक जाय, ही सगळी शेतां भाटां राखपाक जाय. आनी त्या साठी बुलंद असो आवाज जाय. असो आवाज तो कोणाक कोण तसो नट्याक जरी धरलो न्ही तो बंद जावचो ना. असो आवाज जाय. आणि हांव तुमकां उतर दिता. तो आवाज म्हणजे हांव आनी तो आवाज म्हणजे तुमचो आवाज. तुमचो आवाज घेवन उबो रावचो. आणि ना उलयल्या हे सोडटात देंवचार दुसरी वाटेन तुझे बिबी लागतो जाण वगैरे म्हज्या फुड्यान तूं सांगून गेलो आनी आतां वगैरे रावला. तुमी रावतात ना रे ती सोड, पण हे आनी तुमी वगैरे रावला. आमी सगळे गोंयचे इश्यूची एक यादीच करू. प्रायोरिटी खंयची घेवची ती करूया. ती घेवन त्या विधानसभेन हे रावतले आनी लोकसभेन हांव उलयतलो. लोकां समोर सदांच आमी उरतले. अशा तरेन करूया. आनी आतां भाऊ बद्दल तुमी सगळे उलयतले पुन्हा पुन्हा परत परत कित्याक उलोवया. तो म्हाका आमी करता, हांव ताका आमी करता. आमी मेळुया, एकठांय जावन जेवया न्ही, तें बरें. पूण लोकांचें काम करतना मात्र भाऊ इडीज राव. इट इज इनफ. टायम जाल्लो. परतून आनी नाका. तूं प्लीज रेस्ट घे आणि तुझ्या परस धाकटो भाव 25 वर्सांनी रान रमाकांत करपाक फुडें ना. ओके, हें म्हजें उतर आसा. तें उतर तुवें म्हाका दिलें अशें हांव मानता. आनी तें उतर रेसिप्रोकल. तुवें म्हाका दिलें, हांवें तुमकां दिलें. एका भावान दुसऱ्या भावाक दिलें, एका भयणीक भावाक दिलें, भावान भयणीक दिलें. हें जें नातें जें आमचें आसा तें नातें पवित्र आसा. तें पवित्र नातें घेवन आमी फुडें सोडुया. तुमी ती शक्ती म्हाका दियात. तुमचो आवाज म्हणून त्या लोकसभेच्या पटलाचेर हांव काम करतलो. म्हजो आवाज म्हणजे तुमचो आवाज, तुमचो आवाज म्हणजे गोंयकाराचो आवाज. रमाकांत खाला हो सदांच गोंयासाठी झडटलो. आनी काय जय हिंद.